लोकसभेचे इलेक्शन जे आसा हें खंय तरी लागीं पावले कडेन आसा. कोड ऑफ कंडक्ट जो आसा ऑलरेडी लागले कडेन आसा आनी आमची कॅन्डिडेट जे आसा कॅन्डिडेट खंय तरी डिक्लेअर जायना अजून. ते खंय तरी डिले टॅक्नीक जो आसा हे खंय तरी भरपूर म्हाका दिसता लोकांक खंय तरी म्हारग पडटा. कित्याक म्हळ्यार जो कॅन्डिडेट जो आसा हो तुमी पयलीं डिक्लेअर करपा जाय. आमकां कळपा जाय तो कॅन्डिडेट कसो आसता, काम कसो करतलो, कितें तेगे विजन कितें आसा हें पयलीं कळपा जाय. तुमी जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता अजून अब कोड ऑफ कंडक्ट लागून सुद्दां अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर जायना. म्हणटकीर तुमी आनी केन्ना डिक्लेअर करता कांय समजना. ते बेश्टी नांवां लागून तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता काय कितें कांय कळना. जे नॅशनल पार्टी आसता ह्यो सुद्दां खंय तरी हितून डिले करता. जे रिजनल पार्टी जे आसा हेणी आपल्या कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले पूण तुमी नॅशनल पार्टी इतली डिले करता कांय समजना कित्याक लागून ते म्हाका दिसता ह्यो इतली दर खेपे जे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक इतली डिले जे जाता हें खंय तरी चेंज जावपा जाय. आनी जे पार्टी जे आसा हेणी आपल्या कॅन्डिडेट जे आसा हे जाता तितले बेगीन डिक्लेअर करपा जाय. कित्याक तितली जितली तुमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर बेगीन करता तितले ते कॅन्डिडेटाक लोकांक समजून घेवपा बऱ्या पडटा. तशेंच लोक जे आसा लोकांक ते कॅन्डिडेटा बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन काडप तेगे कसो तो सगळो समजून घेवपाक तें बी बऱ्या पडटा. मेन म्हळ्यार कॅन्डिडेट जो आसा हो कॅन्डिडेटान पयलीं लोकांक समजोवपा जाय. आमचे कॅन्डिडेट आसा तांकां लोकां बद्दल तांकां कांय खबर आसना. तांकां सोशल वर्क आसना कांय आसना. ताका लागून पयलीं जर तुमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले जाल्यार म्हाका सांग लोकांक बऱ्या पडटलें आनी त्या पार्टीक बी बऱ्या पडटलें. आशा करया की नेक्स्ट खेपेक ह्यो पार्टी ज्यो आसा ह्यो आपल्या कॅन्डिडेट जे आसा खंयचें इलेक्शन आसूं न्ही लोकसभान उरलेलें आमगे राज्यसभा नाल्यार आमगे विधानसभेचें आसा खंयचें इलेक्शन आसूं न्ही कॅन्डिडेट जे आसा हे बेगीन डिक्लेअर करतले अशें आमी आशा करया. एक्चुअली पळोवपाक गेलें न्ही म्हाका जाल्यार गोंयांत दिसता फर्स्ट टायम न्ही फकाणां चल्ल्या म्हणल्यार वी आर हार्डली कमींग क्लोजर. म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा, डेट्स अनाउंस केल्ले आसा. गोवा इज गोईंग इन टू थर्ड फेज दॅट इज ऑन द 7th May आर द इलेक्शन्स. बट इफ यू गो टू सी टुडे वी आर वी आर ऑन द I think I am not mistaken 19th March. So hardly how many days are left? 40-45 days. Arey BJP is not announcing the names. At the same time Congress is not announcing the names. It looks like they are playing hide and seek. तू पयला अनाउंस कर मागीर हांव करता तुजे नंतर आमचे रिप्लाय येतलो. हे कितें चल्लां? वेन इज द कॅन्डिडेट सपोज टू गो एंड विजीट इन द कॉन्स्टिट्युएन्सीज? वी हॅव ओनली 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. नॉर्थाक 20 आसा, सावथाक 20 आसा. सो 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवपाक एक MLA जेन्ना बसता तेका तेन्ना 1-2 म्हयने लागतात आख्खे भोंवपाक. आनी हांगा म्हाका दिसता MP समज डिक्लेअर जाता म्हणल्यार हांगा MP एक दीस देखून मेळपाना एक कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवपाक. सो आर यू आर टेकिंग पीपल फॉर अ रायड ऑर फॉर ग्रांटेड? डोंट टेक पीपल फॉर ग्रांटेड बिकॉज थोडे म्हणटा ते ना सिंबॉल इज इम्पॉर्टंट फॉर लोकसभा. सिंबॉल कितें सिंबॉल म्हणल्यार कमल ब्लायंडली तुमी वोट मारतले. हात ब्लायंडली तुमी वोट मारतले. वो खंयचे दुसरे कोण बसता इंडिपेंडंट तांकां ब्लायंडली मारतले. अरे वी आर कन्सर्न सिटीजन्स हू हॅव द ऑल द रायट टू नो द क्रेडिबिलिटी द बॅकग्राउंड ऑफ अ पर्सन हू इज कंटेस्टिंग. ताजी क्रेडिबिलिटी, ताजो वॉयस, whether he'll be able to raise his voice in the parliament and the issues of Goa, pertaining issues to Goa, he has to tell us खंयचे इश्यूज आसा आनी खंयचे मुद्द्यांचेर तो घेवन वतलो कितें उलयतलो जाल्यार सगळ्या परतून तीच स्टोरी जातली. आनी वायट दिसता म्हणल्यार आयज पळोवपाक गेल्यार दॅट खंय तरी लोकांचो विश्वास गेल्लो आसा. people are in confused state. People don't know now whom to vote because तो ट्रस्ट जो लोकांचो गेल्लो आसा तो लोकांचो ट्रस्ट घेवन येवपाक जाय. आनी कॅन्डिडेट असले आसपाक जाय जे 5 वर्सां निवडून येता आनी न्हिदून रावतात आनी मागीर विनेबिलिटी आसा म्हूण येता वो दुसरे जे काल पयरचे आयिल्ले ते आपले हे घेवन येता मॅनिफेस्टो घेवन येता ते नाका. वी वॉन्ट समबडी हू वील स्टँड फॉर गोवन्स, who will be there for Goans and who will represent Goa in parliament. आमचे जे गोंयचे मुद्दे आसा पळय that has to be priority. वी डोंट मायंड सेंट्रलाचे इश्यूज मागीर घे पूण गोंय आनी गोंयकारपण सांबाळपाचे कशें ते मुद्दे घेवपाक जाय. ताका लागून हांव म्हणटा वी आर फेड अप. वी आर जस्ट लिसनींग टू द लिडर्स दॅट 2 दिसांनी अनाउन्स करतले बाबा योला तुमी खंय आयल्या. people are very serious, damn serious. Don't play with democracy. We have to know and please जाता तितले बेगीन अनाउन्स करता म्हूण करा म्हूण मागता. आतां काल तनावडेन सांगला आयज अनाउन्स करता म्हणून मागीर काँग्रेसान सांगला आनी 2 दिसान करता. सो प्लीज डोंट डिले टॅक्टिक्स करनाका बिकॉज हें म्हारग पडटलें खंय तरी. गोंयकारा कडेन फकाणां करनाका. गोंयकार शूड नो कोण तांचो कॅन्डिडेट जातलो आनी ताजी क्रेडिबिलिटी कितें आनी ताजो बॅकग्रावंड कितें आनी वॉट कन्सर्निंग गोवा कितें रेस करतलो तो म्हणून बेगीन जाता तितलें अनाउन्स करचें. So people are prepared and people know whom to vote. हे फावटी दोन्ही गोंयाची सीट काँग्रेसाक दिल्ल्या
एज आमी आम आदमी पार्टीचे आपियन विल सपोर्ट काँग्रेस अंडर इंडिया अलायन्स. बट हांगा सगळ्यांक एकूच क्वेश्चन मनाचेर येता, काँग्रेस आपले कॅन्डिडेट लेट नॉमिनेशन कित्याक फायल करता, लास्ट मोमेंटाक कित्याक करता. जर एका पळोवंक गेल्यार हितून काँग्रेसाची एक पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी आसा. ती पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हणल्यार कित्यार, जर ते आपले कॅन्डिडेट कोड ऑफ कंडक्टचे पयलीं म्हयन्याभर पयलीं 2 म्हयने पयलीं अनावन्स केल्यार, जर रुलींग पार्टी आसा आपले फोर्स ईडी, इन्कम टॅक्स, CBI, एक्सेट्रा कितेंय हेजेर फाटी लायतले काँग्रेस कॅन्डिडेटाचेर आनी ताका प्रेशरायज करतले. ताका लागून लास्ट मोमेंटाक हेंच्यांनी ते थरयला. एवरी इलेक्शन दे डू सेम थिंग. बट हांगा कितें जाता, एक क्वेश्चन आनी एक येता, हे फावटी दोनूय सीट काँग्रेस विल शुअरली, अनलेस एंड अंटील खंयची एक दुसरी पार्टी भाड्याची बैल जर वोट फोडपाचे प्रयत्न ना केल्यार तर शुअरली काँग्रेस हांगा येवपाची आहा गोवान. आनी आमी हेच प्रयत्न करता, आमचे काँग्रेस भाव आनी आमचे आम आदमी पार्टीचे सगळेचे कोण सपोर्टर आसा विल शुअरली सपोर्ट this time to Congress, and we will see that Congress will win in this Goa. काही राजकारणी किंवा लोकांक ज्या पद्दतीन पॉलिटिकल पार्टीज आणि राजकारणी ज्या पद्दतीन लोकांक गृहीत धरपाक लागल्या ते पळोवन खूब वायट दिसता. एक म्हळ्यार 30 ते 40 दिवस दिल्ले आसा, तातूंच्यान तुमी सांगता लोकांक की डिसिजन घेया कोण कॅन्डिडेट कितें हे लास्ट मोमेंटाक कित्याक आसचें अशें सगळ्यांचो आज प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. 30 ते 40 दिवस इलेक्शनाक तुमी आसतना कॅन्डिडेट उबो करता आनी त्या कॅन्डिडेटाक सांगता की वोट करा. हाजो अर्थ म्हाका अशें दिसूंक लागला की पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसा ते लोकांक तांच्यांनी गृहीत धरिल्ले आसा. जनता लास्ट मोमेंटाक तुमकां कित्याक म्हणून वोट मारचे जनतेक. आनी काही लोकांक दिसता की लास्ट मोमेंटाक आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्या नंतर आमी लोकांक भ्रमीत करूं शकता. लक्षांत दवरा, संपूर्ण गोंयच्या जनतेन आनी ह्या भारत देशाच्या जनतेन सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक आज पळयल्लें आसा कोण कितलो उदकार आसा हें तांकां पूर्णतया खबर आसा. आनी गोंयच्या जनतेक तर कोणी शिकोवपाची गरजच ना. म्हाका दिसता आज सगळ्यांनी थारोवचें पडटलें आनी मॅसेजूय धाडचो पडटलो की तुवें जो लास्ट मोमेंटाक कॅन्डिडेट तुमी जे आतां दितात पळय आमकां ते नेक्स्ट टायम दिवचे न्ही. ताज्या खातीर तांकां चापरूक बसोवपाची गरज आसा. आज देशान वता थंयसर सगळे कडेन प्रॉब्लम आसा. ते लपवा छपीचो कार्यक्रम चालू आसा. खंयसर इलेक्ट्रल बॉन्डाचें डिस्कशन चालू जाला जाल्यार खंय EVMाचें. तशेंच काही लोक म्हणटा जे प्रधानमंत्री कोशान जे पयशे गेल्ले ड्युरींग द कोवीड टायम जे डोनेशन गेल्ले ते ओपन करपाची गरज आसा. आज देशान लोक जागृत जाल्या आनी ते मागणी करता की हे विशय आसा ते लोकांक कळुनी, कारण हे सगळे जे पयशे डोनेशन जे कितें विशय जे आसा ते लोकांक खातीर आसा. आनी आज जर लोकांनी म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन जनजागृती केल्ली आसा, लोक जागे जाल्ले आसा. म्हाका दिसता की हे पॉलिटिकल पार्ट्यांक निश्चित खबर आसा. काही थोड्यांक दिसता की आय वील बिकम अ टॉर्टॉयज एंड समबडी वील से आय वील बिकम तुगेलो सोंसो. सो तशें गृहीत धरचें न्ही. आपूण सोंसो आसा तो टर्टल चलत रावतलो आनी फायनल हाजेर पावले नंतर हांव उठून ती रेस जिखतलो अशें जर कोणाक दिसता जाल्यार ताणें तें तशें चिंतचें न्हय आनी लोकांक गृहीत धरचें न्हय. म्हाका दिसता लोकांनी ऑलरेडी आपलें मन केलां की BJPक हे फावटी रिजेक्ट करपाचें म्हणून. कित्याक आमी जर आतां तांची फाटली वाटचाल तांची BJPची पळयत
आनी जी तांच्यांनी प्रॉमिसीस दिल्ली ती आनी लोकांक फटयल्ली पळयत जाल्यार म्हाका दिसता लोकांनी ऑलरेडी डिसायड केला. इट इज मॅटर ऑफ टायम की पक्षांनी आपल्यो उमेदवार हे करपाचे आनी पक्षान प्रचार आपलो करपाकूच जाय. आनी लोक म्हाका दिसता चडशे खंयच्याय पक्षाचे उमेदवार जावं ते एक नोंदूत उमेदवार आसतले लोकांक. आनी दुसरें म्हणल्यार हे मेजर जे मुद्दे आसा ताजेरूय लोकांनी जे कॅन्डिडेट आसतले तांच्यांनी कितें स्टँड घेतलेलो होय लोक विचार करतले न्ही. कित्याक गोंयांक भेडसावणारो म्हादयचो मुद्दो आसा. म्हादयच्या मुद्द्याचेर खंयच्या कॅन्डिडेटाचेर कितें स्टँड आसलो. आज नारी हो गोंयचो सगळ्यात व्हडलो मुद्दो आसा. कित्याक आज बायलां भरपूर गोंयांत सफर जाता. म्हाका दिसता BJP एक आपूण 2000 म्हयन्याक दिता म्हणटात सरकार आनी ते 2000 केन्ना वेळार पावना. पण लायटीची बिलां खंय पावल्या. फाल्यां पेट्रोल डिझल गॅस कितलो म्हारग केला. हे सगळे कंडिशनान ते 2000 घर चलता हो प्रश्न आसा. आनी लोकांक उदकाचो इतली समस्या आसा. आनी आतां मार्च म्हयनो फुडें एप्रील येतलो मे येतलो लोकांक उदक नासता. 2,000 टँकरूच घेवचो पडटा. एक टँकर विकतो जाल्यार तातूंत 2000ची ते गव्हर्मेंट जी एड येता तातूंत एक आपलो संवसार कसो चलोवप थंय बी तांचे मुखार मोठें आव्हान आसता. आनी तो फुटोवपाचो जो BJPन जो प्रयत्न केल्लो एक लोकांक पिश्यान काडटले म्हणून व्हडली हें करून ते म्हाका दिसता लोक आतां पर्यंत समजल्या की हे आमकां खंयच व्हरपाचें ना म्हणून. एक गरिबांक गरीब करपाचें सरकार पयशेकारांक खूब पयशेकार करपाचें सरकार. तें बरोबर तुजें टायम मेळटा चड तितलो बरोच लोकांकूय कॅन्डिडेटाक एनालायज करपाक बरें पडटा. कॅम्पेनिंगाक पार्टेकूय बरें पडटा. पण म्हाका दिसता तुका सांगलेले प्रमाणे लोक खूब सफर जाल्या आनी लोकांक खूब प्रॉब्लेम्स आसा. आनी लोक समजल्या की आज हांचे कडेन कांयच सोल्युशन्स ना म्हणून. आनी लोकांनी ऑलरेडी BJPचे विरोधान मतदान करपाचो निर्णय घेतलेलो आसा.